काय आमटा गणेश गांवकर केन्ना दिसमान आम्ही शकपय एक ह्या विशया संदर्भात फाल्यां आमी प्रेरणा दिना निमित्यान प्रेस कॉन्फरन्स दोघे बराबर प्रेस कॉन्फरन्स आसा आनी 25 तारखेक तुमी ह्या सगळे बरोबर आसता बराबर ना ते जालें तें बरें आसा सगळे बरोबर पूण मेवले तुमी एकठांय जाले सगळे जाले गोविंद गावड्यान मीटिंग घाल्ली सर तुमची विषय मिटलो विषय मिटलो सगळे फ्रेंड्स अगेन सर एकच विशय आमी सगळ्यांनी केला आसान उलयता की कम्युनिटीच्या हिता खातीर गोंयच्या हिता खातीर सगळ्या जाणांनी बरोबर काम करप हो आमी निर्णय जाल्लो आसा अशें पयलीं कित्याक धरूंक ना तुमी सर पयलीं पाहिजे पयलीं कित्याक एक लक्षात उरता आज हो मंत्री आसा जे हांवें 2 पावल फाटल्यान घेवन जे आसा न्ही ह्या विशया खातीर गोंयची जर बरें राज्य जायत जाल्यार ते करपाक जाय ह्या सुनांतल्यान निर्णय घेतलो सो तुमी एकठांय जाय जाल्यार गोंयचें बरें जातलें ना जाल्यार जायना सो गेले एक सांगता की हांगा सगळ्या प्रकारचे विशय आसात न्ही त्यामुळे जितलो प्रयत्न गोंयच्या हिता खातीर किंवा कम्युनिटी हिता खातीर करपाक जाय आनी एज ए ट्रायबल अल्फा मंत्री म्हणून आसतना हांवें करपाकच जाय सो येत्या इलेक्शनाक तुमी तिघ वांगडा आसतले कितें म्हणटा इलेक्शनाक म्हणटा सगळें बरोबर आसता सगळे बरोबर आसतले सगळे लिडर जे आसले बरोबर आसतले तुम्ही फाल्यां आमी त्या विशयाचो प्रेस कॉन्फरन्स आसा आणि मागीर केन्ना तरी जर तुम्ही शक्य आसत की आमचे 25 सगळे प्रेरणा दिसांना तुम्ही येवच्यान तो कार्यक्रम तुम्ही समजून घेवं सो गोविंदाक तुमचो सपोर्ट आसतलो प्रेरणा दिसा निमित्यान 25 मे आसा दर वर्सा तो कार्यक्रम जाता बरोबर तर तुमचो हेज्या फुडें असोच गोविंदाक सपोर्ट आसतलो तुमचो गोविंदाक म्हणटा हेज्या फुडें असोच सपोर्ट आसतलो काय म्हणटा गोविंद गावडेक सपोर्ट आसतलो तुमचो सपोर्ट आसतलोच न्ही असं म्हणून आमी सगळे एकठांय बसताना दिसता फाटी दिसना आसलो सर तुम्ही आणि गोविंद गावडे वांगडा स्टेजीर असतले तुम्ही वांगडा असतले सगळे बरोबर ह्या विशया संदर्भात आमची सगळ्यांची विशय आसली की बऱ्या वायटा संदर्भात ते चिंतन जे आसा आमी सगळ्यांनी ते सादारणशे म्हयनोभर केल्ले आसा एक दिसाक बसले अशें आनी तातूंत एज ए मंत्री आसतना हांवें म्हजे 2 पावल सगळ्या फाटल्यान म्हणजे फाटले कितें जालें इतिहासाक आमी कोण ताणें हात घालूं ना आनी हांवें हात घालूं आणि एक विषय आला सर आरक्षणा खातीर जे आरक्षणाचो विशय आसा विशय आसा आरक्षणा संदर्भात विशय आसा तो कांय उरूं ना फक्त एक नोटिफिकेशन काडपाचो विशय उरलेलो आसा त्यामुळे आम्ही जे फाटल्या दिसाक हांवें मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळो आजूय मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळो की एक डेलिगेशन जे आसा न्ही ते आमकां अमित शाह जे आमच्या पीएमाक मेळपाक त्या संदर्भात अपॉइंटमेंट आसा मुख्यमंत्र्यान मागला आनी हांवें मागलो सो हेज्या 27च्या पयलीं जातले अशें जावपाक हांव प्रयत्न सगळ्यांक जाता आनी म्हाका दिसता जावपाक जाय कित्याक तातूंत एक नोटिफिकेशन काडलें आसत जर जात न्ही जाल्यार बाकीचे प्रोसेस 1-2 म्हयन्यांनी कंप्लीट जाता 2 ते 3 म्हयने सर एसटी समाजाचे लोक जे अन्याया विरुद्ध त्या प्रोटेस्टाक बसतात थंय तुमी 4 जाण आमदार आसात सरकारांक आसात ते एसटी समाजाक कितें अरे बाबा पळय आतां आरक्षणा संदर्भात विशय आसा न्ही जे आंदोलन करतात ते आमच्या बरोबर जे ताजे रुटीन सदांच डिस्कशन जाय आसा आनी तातूंतले कांय जाणांक जे आसा न्ही तातूंत राजकारण आसा मागीर ताका कितें करता गोविंद राजकारण करता गोविंद शिरोडकर राजकारण करता म्हणटा तुका कळ्ळें तो आमचे आसता आमी तांकां डे टू डे ज्यो कांय गजाली ज्यो घडला आनी तोय आसा न्ही रे फाटलींच्यान डेलिगेशन आमी लॉ मिनिस्टराक मेळ्ळे आनी गोविंद शिरोडकर बरोबर आसता गोविंद शिरोडकर प्रोटेस्ट सारको करना म्हणटा तूं कोण ते हांव तो करिना अशें म्हणना ताका आमी कालच मेळ्ळा गोविंदांनी सगळ्यांनी ताणें म्हणजे हांवें सगळें समजून जातकीर तांचे विड्रॉ केले नाही हे प्रोटेस्टा बसता ते आपल्या हक्कान हांव तोच मागता न्ही रे तुमी कित्याक हांव मागता न्ही रे काय म्हणटा ते पळय हांव तोच मागता आनी त्या विशया संदर्भात डे टू डे जे आसा न्ही रुटीन जे आमी करता ते सांगता न्ही तांकां दिल्ली वचपाचें आसा न्ही ते एसटी विधेयका बाबत विधेयकाचे आतां कोण केन्ना म्हणटा न्ही आमी पळय हेच्या संदर्भात एक आसा न्ही डेलिगेशन बसलें त्या ती सदां अपॉइंटमेंट आसतना मुख्यमंत्र्यान मागला आनी हांवें मागला थँक्यू सर